बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ऑगस्टची 10 तारीख सा लॉरेस दियोकन आणि मार्तीर हाची दाबाजीक बरो बी जावन आसा. ताची विस्नार आशिर्वादां समेस्त तांचेर आमी मागता. आज जन्म दिवस आचरसून आसात. 26th बर्थडे टीना रेनिटा डिसोजा पाणीर, डेनिस डिसोजा तर्फेन आनी तांच्या कुटुंबा तर्फेन देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. 3rd बर्थडे ऑफ जोहान साबिता डिसोजा, एंड्रिया सिक्वेरास 41st बर्थडे कंकनाडी टाउन, मिस्टर लॉरेन्स रोड्रिगस मुल्की 97th बर्थडे मारिया डिसोजा, तशेंच स्मिता लॉरेन्सिया डेसा कुवेट, शेरिल फर्नांडिस UK, एल्विरा लोबो एंजेलोर इस्रायल. तुमकां आमी भागी जन्म दिवस शुभाशयी अभिनंदन आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. फेलिक्स आनी लिली डिसोजा 30th वेडिंग एनिवर्सरी, हेनरी आनी फ्लोरीन डिसोजा. तुमकांय आमी अभिनंदन आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता. देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. तांच्या जिवितांत वर्ती अद्भुतां अजापां विजमितां देवान केल्यांत. तशेंच तांणी मागलेले उपकार तांकां मेळ्ळ्यात. देखून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. नॅन्सी टेलिस बरें काम मेळ्ळेल्या पासत दुबय, आनी ग्रेसी क्लिफर्ड डिसोजा सान लॉरेसाच्या मानाक, नितीश डिसोजा मँगलोरतां देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. ग्रेटा डिसोजा आनी कुटुंब शिरवां 25 वर्सां तावन कोर्टांत केस आसली. तांकां हांगासर दैवीक लोरेत्र मंदिरांत मागल्या उपरांत तांतूं जीक लाभल्या, तांकां न्याय लाभला. देखून ती देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. स्टेला डी कास्टेलिनो आनी कुटुंब कुवेट, लिना रेगो आनी कुटुंब बजपे सालोरेसाच्या मानाक, डेनिस डिसोजा बेंगलोर फॉर हिज ग्रँडसन, कॅस्पियन डिसिल्वा बिकॉज ही इज जॉइंड द स्कूल, ग्रेटा पिंटो, शांती गामा शंकरपुरा, आइडा डिसोजा देरेबैल, चार्ल्स फॅमिली अँड डिमेलो फॅमिली मुंबई, जॉयल आनी जॉयलिन मिनेजेस पांगला, रिचर्ड अनिता कॅस्टेलिनो कुलशेखर, अनिता कॅस्टेलिनो कुलशेखर, नीतन ब्रिटो काणजार, मरिया लोबो हॉस्पेट, फ्लोरिन डिसोजा आनी कुटुंब काणजार, नवीन ब्रिटो आनी कुटुंब काणजार, जानिस जेसिका आनी डायना जेरोम सुवारेस संतकट्टे, हेलेन डिसोजा एर्माळ, अनिता रेगो जेजू बाळकाच्या मानाक आर्वातावन, तेरेसा सिक्वेरा बरी भलायकी लाभलेल्या पासूस सांत आंतोनीच्या मानाक पेरमुदे तावन, आसेस डिसोजा दळंत बेट्टू, क्लारा मिनेजेस, लिल्ली डिसोजा मरियमायेच्या मानाक सारी पडला. जेजूच्या बोपयत काळसाच्या मानाक लिली डिसोजा सारी पडला. रॉबर्ट रेशल डिसोजा शिरवां, रेनल फर्नांडीस शिरवां, विशालक्ष्मी आनी जानेश आनेहळ्ळी बारपूर, सुनीता डिसोजा बजपेतावन मरणातीक पिड्यांतले देवान निवरलेल्या पासत, बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, 6 वर्सां उपरांत भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत, परगांव वचूंक विजा आनी पासपोर्ट वेळार जाल्ल्या पासत, थंयसर काम मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, बरो सांबाळ मेळ्ळेल्या पासत, अर्थीक अडचणी पयसरलेल्या पासत, रीण फारीक करूंक देवान फावो करूंक देवान फावो केल्ल्या पासत, पिडा गुण जाल्ल्या पासत, कुडींतली दूख न पयसरल्या पासत, 8 वाटेन गेल्लो कुटुंबाचे सांदे परतून सारके वाटेन वचून कुटुंबांत माया मोग एकवट आनी मागण्याचो स्पिरीट आसा. देखून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. अर्घ आनी होकलाप तुका सुम्या जेजू, अर्घ आनी होकलाप तुका सुम्या जेजू. विविध देसां पासत मोगाचें आमकां आतां मागोवंक उला दिला. वसंत आनी मारिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब तांच्या विशयी देसां पासत, मिलेस जुमागेट वय तांच्या विशयीच देसां पासत, RMF, तशेंच डेल्फीन फर्नांडीस बरी भलायकी लाभचे पासत, आयवान आनी डेल्फीन फर्नांडीस पांबुरू बरी भलायकी लाभचे पासत, रियाना जोहान फर्नांडीस आनी इनाल नोरोना पांबुरू, ग्लेन डिसोजा सास्तान बरी भलायकी लाभचे पासत, रोसलिन डिसिल्वा दुबई बरी भलायकी लाभचे पासत, पेनी डिसोजा दुबई, केल्विन आनी रिशल
लेवीस पापा रिचर्ड पिरेरा संपूर्ण तरान बरें जावचें पासत स्टॅनी म्हणलो भाव तो आस्पत्रेंत आसा ताका रगत उणें आसा ताका बरें जावचें पासत प्रिमा ज्योती बेनीस ताचे विशेष ते सांग पासत मेबल कॉर्डा ताचे विशेष ते सांग पासत शिरवांतावन सेलीन बरेटो बासरूर तावन जॉयस सल्डाना बरी भलायकी कुटुंबाच्या समेत संड्यांक मेळचे पासत मिलाग्रीस मँगलोर तावन तशेंच विविध ते सांग पासत म्हाका उलो दिला विनी डिसोजा शक्तीनगर मारिया लोबो हॉस्पिटल विश्वास डिसोसाच्या विशेष ते सांग पासत विनोता पायस किरें एमिल्डा सल्डाना बरी भलायकी लाभच्या पासत डॉल्सीक एमिल्डा सल्डाना जॉयकस आनी जेनी आनी बऱ्या माया मोगान सांगाता जियोनच्या पासत तशेंच शिरांची पिडा आनी बरी भलायकी लाभच्या पासत लुसी मिरांडा बरी भलायकी लाभच्या पासत ब्रिजित कर्नेलियो काकुंजे विशालाष्टमी पळय हाने हाडली बारकोर नेल्सन सुवारेस मुल्की शुभादा ताच्या शिकपांत देवान आशिर्वाद घालचे पासत पिडेंतले गुण करचे पासत घरांत असले समस्यान अत्यार जावचे पासत जाग्याच्या समस्या इत्यार जावचे पासत भाव भयणी मदें माया मोगान एकवट येवचे पासत घरा वचूंक एक सारकी वाट आनी रस्तो जावचे पासत भुरग्यांचे शिका बऱ्या तरान जावचे पासत भुरग्यांक काम मेळचे पासत सैरीक जावचे पासत आनी विविध त्या पासून मागोवन दिला आमी भक्तीपणान मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया आतां आमी मरण पावल्या समेत मालकाड्या पासून मागया देवादीन युजीन रेगो जोकिम डिसोजा गोरेगांव पेड्सी कार्डोजा कुर्ला ऑल्विन डिलिमा वा मंजूर डेनिसिया डिसोजा मारिया बॅप्टिस्ट आनी गॅब्रियल सिक्वेरा किनिगोळी जोसेफिन सिक्वेरा आनी चिन्नप्पा सिक्वेरा मेरी सिक्वेरा किनिगोळी एडवर्ड रॉबर्ट फॅट्रिक क्रिस्तीन सिक्वेरा किनिगोळी रिचर्ड डिसोजा मँगलोर 24th डेथ एनिवर्सरी फ्रांसिस डिसोजा आदमार मुदरंगडी जोकिम सल्डाना आनी हायसिंथ सल्डाना हिलरी मोंतेरो सावियो आरान्ना कुंदापूर अरुण ग्रेगरी पिंटो निरोडे 73rd birth anniversary or birth memory Angeline Lina Siqueira Angeloru Robert Rodriguez Lily Martha and Ronaldo Martha Blaise Lawrence Montero John Fernandez 9th death anniversary from Santa Cruz 3rd death anniversary Rocky D'Souza Kinigoli Francis Corda Shirwa Matthew Flora and Annie Mumbai Charles आणि कुटुंबांत मरण पावल्या डिमेलो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेत उडास करतात चार्ल्स आणि डिमेलो फॅमिली त्या वादीन आवारेल डिसोजा कोक्काडा रायडल रोड्रिगस मुंबई रेमंड आणि मीना सल्डाना मेरी लोबो पेरमाई थॉमस रोड्रिगस पेरमुदे नॅन्सी आणि जॉयलिन डिसोजा ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमी सरलेल्या मरण पावल्या समेत भोवतणचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन संगी मेळोन गितां गावया बापा पुता पवित्रज्ञाक दिन वासुया बाबर पासो गुटबगट संभ्रम करया मोगा सेवेर जिणी जियो कातार माग्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमच्या कुटुंबांनी सर्गीची दिर्वी पुंजोव्या आणि बावार्थान आणि बरवशान सर्गींच्या राजाच्या वाटेन आमी समखव्या आयची देवस्तुती आमकां प्रत्येक जावन बावार्थांत सदांच स्थिर रावूंक सुम्यातय विश्वास रावूंक सुम्याचो विश्वासी साकोर जावंक आमकां उलो दिता कितले प्रामाणीकपणान आमी जियेल्यांगी म्हणून देवाचें उतर आमकां आज विसारता असल्या आपोवण्याक सरी जाल्लें जिवीत जियोंक सुमी आमकां कृपा दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेष तरान मागया
ह्या मिसूच्या बलिदानांत पावत परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां वळखून घेवया. नितळ काळजान आनी मनान हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी तयार करया. आमच्या अंतस्करणाची झडती करून आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावनो आनी भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळकर, सोमिया काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, सोमिया काकुळकर, सोमिया काकुळकर. महिमा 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 देवा उंचकी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी. सर्वेस्वरा देवा सगळींच्या राया सर्वपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूळ कर, आमची काकूळ कर. तू बापाच्या उजव्यात बसता. आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञा सांगते देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोग करतल्यांक दिसनातली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तुप्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी हे बरी आमचे अशे वर्ती तुवें बसयल्ली देणी आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें
पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जाणवयाच्या पुस्तकांतले वाचप. ती रात आमच्या पुर्वजांक फुडेंच कळीत केल्ली, कित्याक आपणे कसल्या सपुतांचेर विस्वास दवरलो म्हण जाणा जावन तांणी धैर्य घेवंक जाय आसलें. तुजी परजा प्रामाणीक मनशाची सडवणेची आनी आपल्या दुस्मानांची नाशाची प्रतिक्षा करीत आसली. कित्याक तुवें आमच्या दुस्मानांक कॅस लायली तेन्ना तुवें आमकां तुजेशी आपूण महिमेवंत केली. आशिर्वादांनी तशें आंकांतांनी तुज्या भाग्यवंतांनी वांटो घेवंक जाय म्हण बऱ्या मनशाच्या भाग्यवंताच्या भुरग्यांनी गुप्ती बलिदानां भेटयली आनी एका मनान हो देवाचो कायदो म्हण मानून घेतलो. हाच्या आदींच ती आपल्या पुर्वजाची स्तुतिगितां गावंक लागली. देवाचे उतार हे. देवाचे वडोदकार. सर्वेस्पोरान आपले दायस्कन घेतला तो लोक बागी. सर्वेस्पोरान आपले दायस्कन घेतला तो लोक बागी. नीतिवंतानो सर्वेस्पराक उल्हासाची गीतां गाया. विदे काळजाच्यांक असली स्तुती सोपता. जी परजा सर्वेस्परूस आपलो देव म्हूण वळखाता. जे परजेक आपले दायस्कन ताणें विंचला ती करीस बागी. सर्वेस्परान आपले दायस्कन घेतला तो लोक बागी. सर्वेस्पोर जाल्यार आपली भयभक्ती आसलेल्यांचेर आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवस्तल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. सर्वेस्परान आपले दायस्कन घेतला तो लोक बागी. सर्वेस्परान आपले दायस्कन घेतला तो लोक बागी. अब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, भावार्थ म्हळ्यार आमी भरोसोन आसाव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनान त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खात्री. भावार्था वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवाल्ले. भावार्था वरवीं ते अब्रामान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो आनी आपणाक जाय जशें मेळचो आसलो त्या गांवाक वचोंक तो भायर सरलो. आपणें खंय वेचें म्हूण ताका कळीत नासलें जाल्यारय आपलो स्वंत गांव ताणें सोडलो. भावार्था वरवीं भासायिल्ल्या गांवांत एक परदेशी कसो एक तांबांत तो जियेलो. देवाची तीच भासवणी घेतिल्ले इजाक आनी जाकोबी अशेंच जियेले. कित्याक देवानच येवजिल्ल्या आनी बुन्यादी भितर घालून बांदून हाडिल्ल्या शारांत जियेवंक अब्राम राखो नासलो.
भावार्थ वरींच साराक घर बेस्त जावन ती सकत मेळिल्ली आवय जावन ती प्राय तिका उतारली तरी आपणाक भासावून दिल्लो देव विश्वासी म्हूण तिणें लेखलें. ह्या भावार्थाक लागून मोरोंक लागीं पावुल्ल्या एक मनशा तावन मळबावयल्या नेकेत्रां बरी आनी दर्या वेळेची रेवे बरी मेजूंक जायना तितली संतत उपजाली. भावार्थांतूच ही सगळीं मनशां मोर्न पावलीं. देवान बसयल्लें तें तांकां लाभोंक ना जाल्यार तें सगळें पयस तावन तांणी पळयलें आनी ताका स्वागत दिलो. आपूण संवसारांत परकी आनी वारसुरी म्हूण तांणी उक्त्यान सांगलें. अशें सांगतली आपलोच म्हणलो एक गांव आपूण सोदून आसात म्हूण स्पश्ट दाखोवन दितात. आपूण सोडून भायर आयलीं त्या गांवा विशयांत ती चिंता करीत आसली जाल्यार थंय पाटी वचूंक तांकां कसलो कोणी संदर्भ मेळटो. पूण ती सक्कड एक उत्तम गांवाक म्हणजे सर्गींच्या निवासाक आसतली मनशां. देखूनच देवाक तांचो देव म्हूण आपयतना तो लजाना. कित्याक ताणें तांकां एक शहर तयार करून दवरला. अब्राम देवान ताची परिक्षा केल्ल्या वेळार भावार्थान आपल्या पुताक भेटोवंक लागलो. भासोवण्यो ताका लाभल्यो जाल्यार आपल्या एकल्याच पुताक बळी भेटोवंक तो तयार आसलो. त्याच पुता विशयांत मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी त्याच पुता विशयान देवान म्हणलें इजाका मुखार तुजी संतत हांव स्थापीत करतलो. मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी देवाक आसा म्हूण ताणें लेखलें. देखून मेल्ल्यांतलो जिवंत जाल्ले बरी तो ताका पाटी मेळ्ळो. देवाचे अवतारे देवाचे उपकार. Alleluia, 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 alleluia. जागृत रावा, ऐती रावा, कित्याक मनशा पूत खंयच्या वेळा येतलो तें तुमी नेणा. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. सालुखा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, ल्हानशा हिंडा, तूं कांय भिये नाका. तुमकां आपणाचें राज दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां. तुमचे आस्त बदीक विकून मेळ्ळलो दुडू दान धर्म करा. पोरण्यो जावन पिंजनान तसलो चिरयो करा. सर्गी सरणात असलें दिर्वें पुजया. थंय सौर सरशी येना, सानस कांतोवन विभाड करिना. कित्याक जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें. तुमचें कमर बांदा आनी तुमचे दिवे पेटोवन धरा. आपलो धनी पाटी घरा येवन दारार बडयतना तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरी तुमी जाया. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदाळा पाटी येता काय म्हूण ताची ते वाट पळोवनूच रावतात. आपलो धनी पाटी येतना जागे रावोवन तयार आसा ते साकर भागीस सई. खरें हांव तुमकां सांगता, धनीस आपलें कमर बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन मोदें भोंवोवन तांची सेवा करतलो. आपलो धनी मोद्यानेर वा फांत्यार येतना जागे आसा ते साकर भागीस सई. उडास दवरा, सोर अमक्याच वेळार येता म्हूण गरजो धनी जाना आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोडूंक तो सोडतो ना.
देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातल्या घडये मनशा पोतू येतलो. तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोम्या येवपार तूं आमकां की हेरां समेस्तां की म्हूण सांगताय. सोम्या जाप दिली तर दर्यान आपल्या गरदाराची खबरदारी घेवंक आनी आपल्या कुलकारांक वेळार पोड मेजून दिवंक न मेळिल्लो पातये नेसो आनी बुदवून कारबारी म्हळ्यार कोण तो? आपलो दोनी घरा पाटी येताना आपलें काम करनासलेलो साकर बागीसय. सदस हांव तुमकां सांगता, तो ताका आपले सगळे आस्तेचो कारबारी करतलो. पूण तो नौकर म्हजो धनी पाटी येवंक आनीकी वेळ आसा म्हूण चिंतून आपल्या साकरणीक कश्टी जाल्यार आनी अमल सर्ता पर्यंत पियोन पडत जाल्यार त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातल्या दिसा आनी ताणें चिंतनातल्या घडये येतलो आनी ताका कठीण शिक्षा लायतलो आनी अविश्वासांची गत ताका ठरायतलो. आपल्या धनयाची खुशी जाना आसोनी ती पाळूंक तयाराय करिना तसल्या नौकराक मान बडयतले. पूण आपल्या धनयाची खुशी नेना आसोनी जर कोण शिक्षा फावो जावची तसली करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडटले. कित्याक जाका सड दिला ताचे लागचें सड घेतलें आनी जाका अदीक सड दिला ताचे कडचें अदीक सड पाटी विचारतले. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, प्रस्तावनांत हांवें तुमकां सांगलें, आमच्या कुटुंबांनी सर्गींचीं दिरवीं पुंजोव्यां भावार्थान आनी बरवशान सर्गींच्या राजाच्या वाटेन आमी सुमकोव्या. थंय एक मोदें शब्द येता, वाट. वाट म्हणटा आसतना आमी एक पळयणारी, आमी एक यात्रेक, आमी ह्या संवसारांत एक पळयणारी जावन आयल्या, एक यात्रेक जावन आयल्या. आनी पळयणारी म्हणटा आसतना आमी खंय तावन आयल्या, खंय आसा आनी खंय वेता, तीन संगती आमकां पळोवंक मेळटात. पळयणारी म्हणटा आसतना आमी आसलो जागो तो परमनंट न्हय, तो शाश्वत न्हय, तो टेम्पररी जावन आसा. पूण हें चिंता भाव भयणीनो भोव गरजेचें जावन आसा. आमच्या जिवितांत ह्या संवसारांत आमी सगळे यात्रेक जावन आसा आनी हांगा आमकां परमनंट रेसिडेंस ना. हे आमचे रेसिडेंस टेम्पररी जावन आसा. जाल्यार सबार फावटी आमकां अशें घडटा आमच्या जिवितांत की हांगासर आमचें जिवीत शाश्वत म्हणून आमी वळखून घेता. पळया वांजलांत आमकां कशें देवाचें उतर सांगता. लुकाचो वांजल अध्याय 12 वळ 19-21 म्हणसर आमकां कितें म्हणटा पळया. उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा, अदृश्टवंत मनशा शब्द पळया मुखार. साबार वर्सांक पावशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा. सवकासाय घे, खा, पिये आनी गम्मत मार. जायतें हांवें ह्या पिकनिका वेळार ह्या संवसाराच्या सर्व दिसांनी वट्टू केलां. संवसार म्हणटा म्हाका खा, पिये आनी गम्मत मार. मुखार वाच. पूण देवान ताका सांगलें, हत्त पिशा, आयचे राती तुजो जीव काड ना तुका तुजे लागचो पाटी विसारचो आसा. तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोण असो जातलो. ह्यो दास्तान केल्ल्यो सर्व वस्तू, सर्व संगती, पुंजायल्लें सर्व संगती, म्हज्या कुटुंबाक हांवें, म्हज्या घराक हांवें, म्हज्या संवसाराक हांवें सगळें दास्तान केल्लें खंय. तो म्हणटा हत्त पिशा. हे कित्याक? हें मुखार पळया अपुर्बायन दाखोवन दिता. असली गत म्हण येत आपणाक दिरवी पुंजयतल्याची
पूण देवा मुजीर ग्रेस्त जावंक नातल्याची आपणा खातीर सबार संगती हांवें वट्टू केल्यो पूण देवा मुखार हांव नापास संवसाराचेर हांव सगळ्यांक दाखोवंक सबार संगती वट्टू करूंक साध्य जाल्यो पूण देवा मुखार न्ही ताका पळया त्याच अध्यायांत मुखली वोळ आमकां अशें सांगता वोळ 22 लेका व्हरत हुस्को कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें आनी पांगरचें देव म्हाका सांगता हांव तुका पोसतां ताजो चडवो बेपारवो करनाका ताजो चडवो हुस्को करिनाका हांव जावन आसा तुका पोसचो तुका सांबाळचो तुका राखचो तुजे थंय देव म्हणटा निरंतरी सत्राय घे ह्या संवसारांत संवसाराच्या कुशलायेक चडवो बेपारवो करिनाका संवसाराच्या सक्तीक बुलोवन आनी बली जावन जो आमी बुलोवंक नजो म्हणून देव आमकां निरंतरी सत्राय दिता मोगाळ भाव भयणीनो देवाचें उतर आमकां मुखार आनी कितें सांगता जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 2 वोळ 15 ह्या संवसारांत आनी तातूंत आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुलनाकात ह्या संवसारांत आनी हातूंत आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुलनाकात जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना संवसाराचो मोग करता म्हणटा आसतना म्हजें काळीज संवसारी वस्तूंचेर हांव वंदून जियेता संवसारी वस्तूच म्हाका चड आनी चड मोलादीक जाता संवसारीत वस्तू म्हाका म्हजें देव कणखाण घेता देवाचो उगडास ना देवाची वळख ना ते हर एक संगती म्हाका मेळच्यो म्हाका म्हजे थंय आसच्यो त्यो देवा थावन आयिल्ल्यो म्हणलें चिंतूंक म्हाका चड आनी चड जायना कित्याक म्हजें काळीज म्हजें मन म्हजो भावार्थ थंय वंदून आसता मुखार पळया आमकां संवसाराचो मोग म्हणटा आसतना त्या 16व्या वळीचेर पळया लुकाचो वांजेल अध्याय 2 वोळ 16 रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो दोळ्यांची पुसलवणी तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत हें सगळें बापातावन न्ही बगार संवसारातावन मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या 3 संगतींत मनीस बोलता रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो दोळ्यांच्या पुसलवण्यो तशेंच जीवनाचे पोकळ दौलत त्यो सोदून आमी येता आनी हें संवसारच सर्वस्व म्हणलें आमकां भोगता आनी त्या चिंतपान आमी ह्या संवसाराचेर आमचो तंब घालता लोकाच्या वांजेलांत अध्याय 12 वोळ 30 आनी 4 कितें म्हणटा पळया कित्याक जंय तुजें दिर्वें आसा खंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें खंय थंय तुजें काळीज आसतलें ह्या संवसारांत हाका एकाद्या वेळा म्हजी आस्त म्हजें बदीक म्हजें सर्वस्व म्हजें दिर्वें म्हूण हांव घेता म्हजें काळीज थंयच अंटून आसतलें म्हजें काळीज थंय जावन पयस करूंक म्हाका जावचें ना म्हजेंच घरदार म्हजेंच आस्त बदीक म्हजोच जागो म्हजेच संगती हे पुरा आमी आमचें काळीज थंय लावन दवरता त्या दळा म्हाका दिर्वें लाभचें ना खंय जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीज आसा जंय आमचें दिर्वें सर्गार आसा आमच्या सर्गार वचोंक तसली दिर्वी आमी एक करी जाय आनी आमची दिर्वी आमी ओट्टू करी जाय खंय आमच्या कुटुंबांत आमी केदाळा आमची दिर्वी ओट्टू करता आनी ती सर्गीच्या राजाच्या पैणाक हांव पुंजोवन दवरता बरवोशान आनी पातयेणेन सर्गीच्या राजाच्या वाटेन चलोवंक ती वाट म्हाका सलीस जातली सर्गार म्हणटा आसतना सर्ग आनी कोण म्हणटा आमी कोणाक पुरा सर्गार वचोंक जाय कोणाक पुरा कोणाक वचोंक जाय म्हणून सारलें तर जाल्यार तुमी सगळां आत वयर घालशात म्हाका सर्गार वचोंक जाय आनी म्हणशात ह्या संवसारांत आसले कोणाचो पुरो फादर कित्याक ह्या संवसारांत आसलें कोण पुरो कित्याक हांवें परतून आनी एका कोणाक वचा जाय गे म्हणून
आमकां सुमयान सर्ग बसयला. ह्या संवसारांत आसलें एमकोण पुरो त्या सर्गा राजाची दिरवी हांवें पुंजोवन दवरी जाय. ती जावन आसात आमच्या कुटुंबांत. कुटुंब म्हणटा आसतना आमकां थोड्यांक घरा वेचें म्हळ्यार एक ओडणी. घरा वेचें म्हळ्यार एक ओडणी, विशेश ओडणी. कामाक गेल्यार जावंक पुरो, सैऱ्यांगेर गेल्यार जावंक पुरो, मार्केटीक गेल्यार जावंक पुरो, इस्कॉलांत गेल्यार जावंक पुरो. ना सायबा वेळ जालो, घरा या, घरा वसाचें. आमची घरचीं म्हाका राखतात. एक विशेष ओडणी ही कशी येता? केदळा आमच्या कुटुंबांत ती दिरवी आमी पुंजोवन दवरता. मोग, मैपास, विश्वास, कलतेपण, बोळेपण, शांती, समाधान केदळ आसा तेदळ हांव आपापी म्हाका ओडण व्हरता. खंय वचूं दी पूण म्हाका घरा वचूंक जाय, ती एक ओडणी येता. आनी थोडे आसात कितें करतात? जावं दी, गेल्यारय जालें, वचनातल्यारय जालें, मागीर गेल्यार पुरो, इतल्या बेगीन कित्या? गेल्यारय जाता, वचनातल्यारय जाता. एक ओडणी तितली बोगाना. कित्याक? थंय मोग ना, संतोष ना. गेल्यारय जाता, आसल्यारय जाता, नातल्यारय जाता. आनी थोडे आसात तांकां सदांच तांचें कुटुंब तांच्या घराच्या ह्या कुटुंबाच्या भायर. थंय गेले, हांगा गेले, इश्टां सांगाता भोवले, बारांत जाय पुरतो वेळ करशिलो. ह्या भायर शेजाऱ्यांच्या घरांनी जाय पुरतो वेळ करशिलो. थंय बसले, हांगा बसले, इल्लेशे थंय गेले, टायम करशिलो. कित्याक? घरायेची ओडणी ना. सवकास जाय गी नाका गी म्हणून घरा आयले. कित्याक? उपाय नासतना फाल्यां वस्तूर चेंज करीचे, न्हिदोवंक एक पाकें जायचें, जेवंक खाण जायचें. पूण घरा येवची ओडणी ना, समाधान ना घरा. ताचे थंय घरांत दिरवी नात, ती ताका ओडिनात. घरा म्हजें म्हणलें, म्हाका कोणी ना म्हणलो, बाबार बरोबर वचो, उपाय ना. या घरा या. तसली बोगणा मोगाळ भाव भयणीनो, घर आमकां एक ओडची, या पुंजोवची एक आमचे कुटुंब एक जागो जाय. थंय मोगान, मैपसान आनी बावरतान आमी केदाळा जियेता. तर सर्गींची दिरवी आमी थंय पुंजयता. खंयची दिरवी तुमची? खंय आमी पुंजय जाय? देवा थंय तो बावार्थ, देवा थंय तो विश्वास, पेल्या थंय तो मोग, असलीं चिंतना आमचे थंय आसात जाल्यार तो रेडी आसलो साकोर, तयार आसल्या साकोरा परी, विश्वासपणाचो साकोर जो कोण आसा ताचे परी दिसपडटें हांव ताजी सेवा करूंक राखो नासता. देखून आमच्या कुटुंबाचेर दिश्ट घालता आसतना आमच्या कुटुंबाक आमी सर्गींची दिरवी आनी बरयां तुमचे मुखार 1, 2 या 3 दिरवी दवरूंक आशेता. पयल्या स्वातेचेर आमच्या कुटुंबांत आसूंक जाय आसलें तें बावार्थ आनी मागणें. द्वितीय पुस्तकांत अध्याय 6 ओळ 4 तावन 9 म्हणसर पळया. आयक इस्रायला, सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव. सगळे तुज्या काळजान, सगळे तुज्या आत्म्यान, सगळे तुज्या सक्तीन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या आत्म्यान कोणाचो मोग करी जाय? सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करी जाय. देवाची उतरां तुज्या काळजांत बरोवन दवर. डायरेंत बरोवन दवरचें न्ही, नोटबुकार बरोवन दवरचें न्ही, वणोदीचेर बरोवन दवरचें न्ही, काळजांत खंसन दवर म्हणटा. बरोवन दवर. काळजांत केदळा खंसन दवरता त्या दळा आमकां, तुका आनी म्हाका वैयक्तीक रितीन ती आमी आमच्या काळजांत दवरी जाय. हर एकल्यान, एकल्यान म्हणल्या परी आमच्या केदळा काळजांत दवरता. सर्वेस्पर देव सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन त्या देवाचो मोग कर. ही चिंतना देवाचें उतर, ही उतरां
ताचे कायदे तुज्या काळजांत खोंचून दवर म्हणटा मुगाळ भाव भयणीनो आमकां हर एकल्याक तेंच सांगता द्वितीनियाच्या सेम अध्यायांत 7वी ओळ पळय कितें म्हणटा तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग पळय तुज्या भुरग्यांक परत परत तें सांग खंयचें तें खंयचें तें सर्वेस्पर तुज्या देव एकलोच सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सक्तेन ताचो मोग कर पळय मुगाळ भाव भयणीनो आनी वो केदाळा करी जायी मुखार वाच तूं घरांत बसून आसतना तूं घरांत बसून आसतना वा वाटेर चलोन आसतना वाटेर चलोन आसतना तूं न्हिदतना उठतना आनी तांकां तें सांग हर एका वेळार तूं घरांत बसून आसतना चलोन आसतना न्हिदतना उठतना ताका सांग पयलें दिर्वें आमच्या घरांत आसा जाय तर हें आमच्या घरांत आमी आसा करी जाय वांजेलांत पळयता आसतना साबार व्यक्ती आसात कशें आमी पळयलें अब्राहम वावरतांत कशें देवा थंय एक जालो तशेंच जोब आसा कानागन श्रीयेचो वावरता आमी पळयता रक्तस्रवांत संपडलेल्या श्रीयेचो वावरता आमी पळयता शातापातीचो वावरता आमी पळयता पळया तांच्या जिवितांत देवा थंय कशें ती एक जाली दुसऱ्या स्थानार हांव पळयता दुसरें दिर्वें आमच्या कुटुंबांत आसा करूंक जाय जाल्लें तें एकामेकांत दिवचो मान आनी गौरव दादल्या स्त्रियेक दादल्याक आवयन बापायक बापायन आवयक आवय बापायन भुरग्यांक आनी भुरग्यांनी आवय बापायक दिवचो मान आनी गौरव एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 6 ओळ 4 कितें म्हणटा पळया बापायनो तुमी तुमच्या भुरग्यांक रागार जायशे चिडावचे न्ही बागार तांकां बूज सांगा तांच्यो सुखी तिदवून क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वागया तुमच्या भुरग्यांक बूद सांगून तांच्यो सुखी तिदवून क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वागया बूद सांगूंक पयली बूद म्हजी पयलें हांवें पळोवंक जाय म्हाका कसली बूद आसा हांव दुसऱ्यांक एक मेल पंक्त जावंक साध्य जाता की हांवें म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या जिणये मुखांतर दाखोवंक जाय तेन्ना तांकां म्हज्या जिणये मुखांतर तीं अपुरबायेन शिकतलीं आमचें एक सडावजून कंप्लेन आसा तें कंप्लेन कितें आयकनात फादर भुरगीं आयकनात सांगलेंच आयकनात आनी थोड्यांक हांवें गम्मतेन सांगचें आसा तीं आयकनात जाल्यार लग्गी वचून सांग पयस जावन सांगल्यार कशें आयकोवचें लग्गी वचून सांग तीं आयकतलीं थोड्यांक हांवें सांगलें आसा तीं कोणाचीं भुरगीं तुवें सांगलें तुजींच भुरगीं आयकनात जाल्यार तीं कोणाचीं भुरगीं तुवें दिल्ली देख तांणी घेवन तांच्या जिवितांत तें दिर्वें मान आनी गौरव केदाळा कुटुंबांत आसा करतात थंय एक बरें कुटुंब तिसऱ्या सुवातेचेर कुटुंबांत मोग ह्या मोगा विशयंत सान पावल कोरिंथघरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 13वो अध्याय सगळो अध्याय आमी पळयता मोगा विशयंत आसा वेळ मेळ्ळ्यार आज तुमच्या तेर्सा वेळार आंबोरे वेळार वो सगळो अध्याय कोरिंथघरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 13वो अध्याय विशेष करून आज तुमचो आंबोरी तेर्स जाल्या उपरांत वाचा कुटुंबांत दवरचो सगळ्याच्या की सर्व मोगाचें दिर्वें ताजी 13वो अध्याय 4थी ओळ वाच मोग सोसनीक मोग दयाळ मोग मोसोर करिना आपलीच बडाई उलयना हंकारान बरना मोग सस्नीक मोग दयाळ मोग मोसोर करिना आपलीच बडाई उलयना अहंकारान बरना अशें आसता भावार्थ बरवसो अशें त्या अंतू 13वी ओळ पळया अशें आसता भावार्थ आनी बरवसो आनी मोग पूण हे 3 मात्र बाळटात पूण हांचे मदें मोग सर्वश्रेष्ठ स्थान घेता मोग सर्वश्रेष्ठ स्थान घेता तुका कितलेंय देणी आसोंक पुरो मोगाळ भाव भयणीनो जर तर मोग ना तर आमची जिणी व्यर्थ 13व्या अध्यायान पयली ओळ पळय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतल्या वाटले परी
एखाद्या वेळा म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत मोग ना तर आवाज करतल्या वाटले परी देखून आमच्या जिवितांत मोग आसा गे जेजून सांगिल्लें उतर आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचो प्रास व्हरतो मोग ना त्याग सक्रिपेस आनी एकल्या खातीर मोग दाखोवच्या खातीर चड आनी चड गरज जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 4 वळ 8 कितें म्हणटा पळया वास पूण मोग करिनातल्यांक देवाची वळखूच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग जो कोण मोग करिना ताका देवाची वळख ना कित्याक मोग म्हळ्यार तोच देवच तर आमी आमच्या कुटुंबांत मोगान मायपसान केदाळ नांव चिंता आमी देवा तावन पयस वेता जर तर तो मोगान आमी जियेल्यार देवा कडेच तो आमी देवा कडेच वळखता ताका आनी ताजे संगी आसता तशें म्हळ्यार आमकां आमचो कायदो बांदता मोगाळ भाव भयणीनो मोगांत जियोंक मोगांत रावोंक आनी 3 दिरवी आमच्या कुटुंबांत केदळ आमी एक करता खंयची जावन आसा ती भावार्थ आनी मागणें दुसरें खंयचें एकामेकाक मान आनी गौरवान पळोवचें आनी तिसरें मोग कुटुंबांत मोग आसा करचो त्या मारिपात सर्गींच्या राजाच्या पैणाक आमी आमचे पैणाक वचोंक साध्य जाता आनी ह्या संवसारी जिवितांत जियेता आसतना बरी संगत्यो आमच्या बोल्सांत घालया आनी त्यो बऱ्यो संगत्यो बरी दिरवी आमी खाण घेवन सर्गींचें पैण आमी मुखार सरया त्रिएक देवा थंय आमचो बरोवचो आनी पातयेणी सडया आनी म्हणया सर्व सांगाता एकाच देवाक सतमंता सर पदवेदार बापतो सर्गानी प्रतिमेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या वस्तू रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सोरकाळा आदी बापातावन जल्माला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव तो देवातावन जल्माला ताका रचूंक ना बापाच्या सुसैपासो ताचे वरवीं सोर वस्तू केल्यात आमा मनशां पासत आनी आमचे सडवणे पासत सर्गार्थावन तो देवलो आनी पवित्रात्म्या वरवीं अंकवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोन्स पिलाता खाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनिके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्रात्म्याक सतमानता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापान आनी पुता ताव नीत जाला बापान आनी पुता बराबर ताकाय समसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र काथोलीक आनी धर्दुतां वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमानता पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो देव आमचो मोगाळ बाप आमकां तो सदांच राखता आनी सांबाळटा त्या आमच्या सर्गींच्या बापा लागीं आमची खालती मागणी उबारया. बापा आमच्या पयसभेच्या वडिलांनी तांकां दिल्लें मिसांव पळतीकपणी कर पवर्त परकडची पळती खातीरां तांणी सायशे तांकां आतां ती म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकारत्याच्या मेजा बोवारी जमलेल्या आमी सर्वांनी आमचो भावार्थ येवकारसांचा सोम्यातय जिवाळ करूं आनी माया मोगान जियोंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार दवरली ही खालती मागणी दयेन स्विकार कर. आमचो भावार्थ वाडय आनी आमचो बरवोसो सडय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. हाडून आयल्या ओंडो आनी बाय बापा सर्गींच्या
आत्म्याक ताडू सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा मी बदलून दी मास रक्तान क्रिस्ताच्या म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आमच्या नेक्या पवित्र बाबा सर्वस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलां तें तुका भेटोवन आमी तुकाच बोगोंक निर्मी क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितेचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पथकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत ससनाचें. आपल्या महिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. बोल सगळीं तुकाचें बोल सगळीं तुकाचें सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. बोल सगळीं तुका जय बोल सगळीं तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून मोडलो तो आपल्या सेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच पुरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्यानी ससनीक कराराचें हें रगत पथकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Babat so good purgatorium. जिसु मेलो जिसु जीवन साला जिसु नव्यान येतलो. जिसु मेलो जिसु जीवन साला जिसु नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवण बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां दिसते गती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर
आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागताव हांव कुवार मुरये देवाचे माये संगती भगयोन जुजे दिसो निश्कलंक पोती भगयोन धर्मदूत भगयोन आर्नर जॉन्सन जुजे फ्रिनाड मिर्सन एसपीडीचे सर मारतीर आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार दये कोणी ह्या जिवितान सवच काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे माया मोगसून एक अर्ज गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी क्रिस्तची कूड आनी रगत सोतेल्या आमा समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. सोम्या तुका हांव अत्रेकता तुज्या येण्यान दादो जाता. सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव आशेता. प्रार्थया. मोगाळा बापा तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळो आनी तुज्या सताच्या उजवाडांत आमी तिरायेन जियेवन या आमी मागतांव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भावांचो चलो उजवाडांचो फांतो दैरान आमी भरून परगट्या क्रिस्ता शांती पासत वावरून नीती पासत झुजून संतोष सगळ्यांक हाडून जाव्या साच मोगान. जेजू तूं आमचो आदार मोगान तूं आमकां सांबाळ.
पासून जिये शेखर सदांका